सगळे आम्ही उभे राहूया. सर्वाधिक आम्ही गीत घेतले आहोत A6 पेज नंबर 3. A6 पेज नंबर 3. मोगाच्या बाबडीनो हे मिसाबीटीन आम्ही वांटो घेता आसतना ह्या आमच्या बाबडीची मागणी येते सवा आमी जेजू मुखार दवरुया. आपल्या जल्म दिसा खातीर देवाक दिदवासता एनोश अब्रांशीस बरी भलायकी मागता आनी तेच परी देवाक दिदवासता लुदोविना वेरोनिका मेनेझीस आनी कुटुंब. आपणाक प्रमोशन मेळ्ळे खातीर देवाक दिदवासता अविता फर्नांडीस. देवाक दिदवासता पिंको आनी प्रिसिला डायस. तशेंच आपल्या केरीत इंतेसवा पासून मागता पिंको आनी प्रिसिला डायस. बरी भलायकी मागता क्लिंटन आनी क्लेसन. तशेंच बरी भलायकी मागता गॅमी आनी गॅरी कोस्ता. देवाची भोगसणी आपल्या कुटुंबाक मागता मारिया फर्नांडीस. तशेंच देवाक दिदवासून आनी बरी भलायकी मागता आपल्या चलूक दिसा जेरार्ड फर्नांडीस. ह्या बाबा भयणींच्या मागणे बरोबर आमची खासगी मागणी आमी जेजू मुखार हे मिसा बेटीन दवरुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. मोगाच्या बाबडीनो आनीक एक नवो दीस देवान आमकां फावो केला. देवाक दिदवासुया. आनीक एक संदी आमकां ह्या पवित्र जाग्यार येवन जेजू मुखार आमचें जिवीत दवरून पवित्र कुर्सान आमचें जिवीत घालून आनी पवित्र कुर्साच्या बळान आमचें जिवीत आमी जिवूं. तरी पवित्र मिसाचे भेटेर फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर ह्या वेळार आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. आमच्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी देवा लागीं आनी एकामेका लागीं ह्या वेळार आमी भोगसणी मागुया. सगळीं सांगातान दूख धरून म्हणुया. स्वर्ग उद्विदार देवा आनी तुमकां बाबा भगिनो म्हजो उद्यान जावन सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून मागीर सदांच आमकां मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भगिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. स्वर्ग उद्विदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावूं. आमेन.
सर्वेस्परा तुझ्या सेवकांचेर तुजी दयाळ दिसकार आनी दयाळाई तुजे कृपेची देणी तूं तांचे ताई ओदीक ओदीक वाडय अशें बरवशान बाबार्थान आनी प्रतिमोगान उर्बेवून सावन तुज्यो आज्ञा सदांच तिरासणाक पाळून ती जागृत आसूं आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. जेरेमायस प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सांगलें. वच आनी हें उतर जेरुसालेमाच्या कानार वळल्यान सादोय. सर्वेस्पर अशें सांगता, तुज्या तोरणापणाच्या मोयपासाचो म्हाका उगडास येता. तुज्या होकोलपणायल्या दिसाच्या मोगाची याद येता. अरणांतल्यान कामायज करूंक नासलोले सोमणींतल्यान तूं म्हजे फाटल्यान आयली. इस्रायल सर्वेस्पराक संस्कारलोली पोरजां आसली. ताच्या पिकाचें प्रथम फळ ती. तें खातलो तो गुन्यांवकार जातलो आनी ताका वायट जातलें. पिकाळ देसांत ताची फळां खावंक आनी ताची क्रेस्ताय भोगूंक हांवें तुका हाडली. पूण तूं भितर सरली तेन्ना तुवें म्हजो देस भोगशायलो आनी म्हजें दायज कांटाळाच्या करून सोडलें. सर्वेस्पर खंय आसा अशें यात्रिकांनी कधीच विचारूंक ना. समोर राबतात तांणी म्हाका वळखूंक ना. कोणी म्हजेर कळपले. प्रवादी बोलामाच्या नांवान संदेश सांगूंक लागले आनी मोल नासलेले वस्तू फाटल्यान गेले. हें पळोवन तूं मोळबा अजाप जाव, तोटाक जाव, तोटाकून सारकेंच मोन्यार राव. उलयता तो सर्वेस्पर. म्हजे मोर्चेन 2 वायटां केलीं. ताणें बुन्यार मारली. फुटकी आनी उदक दवरूंक उपकाराक तसलीं बुन्यारां आनी म्हाका जिव्या उदकाचे जोरीक सोडलो. सर्वेस्पराचें उतर. आतांच आयकलेल्या सर्वेस्पराच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजें सवें सर्वेस्पर आसा जिविताची जोड. सगळीं म्हणया. तुजें बरेंपण सर्वेस्परा मोलबा इतलें उंच. तुजें विस्वाशीपण खुबा पर्यान पावता. उंच उंच पर्वता सारकें तुजें प्रमाणीकपण. सोमतीरा वयर वरी कोल तुजें निवालें. स्वभाव तुझे सर्वेस्परा आस्था जिविताची जोड. कितलो अमोलीक देवाक मोग तुजो. देखून मनशाची भुरगीं तुज्या पाकोटाकार आसूर घेवंक येतात. तुज्या घरांतल्या शुभपणान तीं सगळीं दादोशी जातात. तुजे गोडसाणीचे घसघशीत चोरींतलें तूं तांकां पिवंक दिताय. स्वभाव तुझे सर्वेस्परा आस्था जिविताची जोड. कित्याक तुजें सवें आसा जिविताची जोड आनी तुज्या उजवाडान आमी उजवाड तेंकता. तुका वळखूंक पावल्यात तांकां तुजो मोग सोडून दाखय. प्रमाणीक काळजाचे मनशाक
प्रामाणिकपण वागून स्वभाव तुझे सोबे सर्वेस्वरा आस्था जिविताची सोड शुभ वर्तमान सगळी उभी रावया. बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनयाक हांव तुका दिनवासता, कित्याक स्वर्गीच्या राजाचे गोठ तुवें ल्हानाक उक्ते केले. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. मातेवा परमणे शुभ वर्तमान. शिसांनी लागीं सरून जेजूक विचारली, वेपारींनी तांचे कडेन कित्याक उलयताय? ताणें परतिपाळ केलो, कित्याक स्वर्गा राजाचे गूण ओळखूचे देणे तुमकां दिल्लें आसा, तांकां एरांक ना. आसा ताका दीव आनीक दितलो, आनी ताचे माप बरोवन वतलें. पूण ना ताका आसुल्ले पर्यंत ताचे कडलें देव काडून घेतलो. देखून हांव वेपारींनी तांचे कडेन उलयतां, कित्याक पळयोवनूय तांकां दिसना, आनी कान दिवनूय तांकां आयकना, न्हय म्हूण समजोयना. इजायास अशें आदींच सांगुल्लें तें तांचे सवें पाळोन येता. आयकून तुमकां समजोचें ना, पळयोवन तुमकां दिसचें ना. कित्याक दोळ्यांनी पळयना जावन, कानांनी आयकना जावन, मनान समजना जावन, आनी तांचें जिवीत बदलना जावन, आनी तांकां हांवें बरी करिना जावन ह्या लोकांचें काळीज निबर जालां. तांकां कानांनी सारकें आयकना, आनी ताणें आपले दोळे धांपल्यात. पूण नदर आसतले तुमचे दोळे, आनी आयकूंक शक्ती आसतले तुमचे कान बागी. हांव तुमकां खरें सांगता, तुमी पळयतात ते पळयोवन जायते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशिल्ले, पूण तांकां पळयोवंक मेळ्ळे ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळे ना. सोब्याचे शुभ वर्तमान. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान आमकां ही सोबीत कूड दिल्या, आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू थोड्या कुडीच्या सांद्याची खबर करता. आनी ह्या वेळार देवाच्या उतराचेर आमचो दियाळ कोत्ता आसतना हीच जेजून वापरलोले थोडे कुडीचे सांदे तांचेर दियाळ करून आमी आमच्या जिविताक संदेश घेवया. पयले सुवातेर जेजू खबर करता दोळ्यांची. देवान दोळे दिल्यात, पूण जायते फावटी आमी देवान दिल्ले दोळे पळोवचे सुवातेर आमचे दोळे आमी धांपता.
आणि देखूनच आयच्या शुभ वर्तमानात मातेवाच्या शुभ वर्तमानात 13व्या आवेस्वरान 16वे वडील जेसू म्हणटा, पळयतात ते दोळे सुभागी. मोगाच्या बाबडीनो, आमचे दोळे देवान दिल्यात ह्या संवसाराची सोबिताय पळोवंक. देवान आमकां दोळे दिल्यात दुसऱ्याची गरज पळोवंक. देवान आमकां दोळे दिल्यात आमी दुसऱ्याची गरज ओळखून तांचे सोबे दयाळ जावं. आणि तेच बरोबर देवान आमकां दोळे दिल्यात दर एका मनशान जेसू वो देवाकूच पळोवंक. पूण जायते फावटी आमच्या दोळ्यांनी बरें पळोवचे सुवातेर आमी जायते वायट पळयता. आनी ओत्मीक वाटेन उलयतले जाल्यार आमकां भावार्थाची नदर जाय, भावार्थाचे दोळे जाय. कित्याक जेन्ना ही भावार्थाची नदर आमकां मेळटली तेन्ना दर एका भावा भयणीन आमी जेसूक पळयतल्या, देवाक पळयतल्या, तांची गरज आमी वळखतल्या आनी देवाची सोबिताय पळोवन देवाची वाखाणी आमी करूंक पावतल्या. देखून मोगाच्या बाबडीनो, देवान आमकां दोळे दिल्यात आमी सुभागी. आनी दोळ्या वरवीं आमचो भावार आमी वाडोवया आनी एकामेकाची गरज आमी पळोवया. दुसरे सुवातेर जेसू कानाची खबर करता. आनी जेसू ह्या शुभ वर्तमानात म्हणटा, जांकां कान आसात, जी कोण आयकतात ती सुभागी. मोगाच्या बाबडीनो, जेसू जायते उलयतालो, जायती बाबा भयणां तो कितें सांगतालो ती आयकताली, बरे भाशेन आयकताली. पूण थोडी बाबा भयणां फकत दे शुड जस्ट हियर, पूण तें देवाचें उतर, जेजूचें उतर आपल्या जिवितांत ती घेनासली. देखून तांच्या जिवितांत नवसोर्ती येवंक ना, तांच्या जिवितांत बरेपणां येवंक ना म्हूण तांचें जिवीत बदलोंक ना. जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकतल्या, जेजूची उतरां आमच्या जिवितांत आयकतल्या आनी आमच्या जिवितांत नियाळटल्या, तेन्नाच एके भाशेन देवाच्या उतरां आमी वाडूंक पावतल्या. जायते ह्या कानांनी आमी बरें आयकता, पूण तेच बरोबर वायटूय आमी आयकता. पूण जायते फावटी दुसरी आमकां दुसऱ्यांच्यो खबरो सांगतात ते आयकूंक आमकां बरें दिसता. वी गेट द प्लेजर ऑफ हियरिंग द गॉसिप ऑफ अदर्स. तर मोगाच्या बाबडीनो, देवान दिल्ल्या कानांनी बरें आमी आयकूंक आनी खेरीतपणीचें देवाचें उतर आमकां परकोट जाता तें आयकून आमच्या जिवितांत घेवन आमी ओत्मीक वाटेन वाडूंक तो जेसू आमकां आपयता. तिसरे सुवातेर जेसू खबर करता तोंडाची. जेसून ह्या आपल्या तोंडांतल्यान देवाच्या राजाची खबर सांगली, देवा बापाची खबर सांगली, आपल्या आनी देवाच्या संबंधाची खबर तांकां लोकांक परगट केली. मोगाच्या बाबडीनो, देवान आमकां हें तोंड दिलां, फुडें आमी ह्या तोंडान जेवता, तेच बरोबर आमी उतरां उलयता. आनी आमची उतरां जावं ती परभाशाची, आमची उतरां जावं ती भावार्थाची, आमची उतरां जावं ती एकामेकाक उर्बा दितली, एकामेकाक नेट दितली. आनी जेन्ना आमी अशें करतल्या, आमी सगळीं सांगातान वाडूंक पावतल्या. पूण जायते फावटी आमची उतरां दुसऱ्यांक जिवीत दिवपाचे बदले दुसऱ्यांचें जिवीत काडपाची जातात. जावं आमच्या तोंडांतल्यान गाळयो येतात, जावं आमच्या तोंडांतल्यान श्राप येतात, जावं आमच्या तोंडांतल्यान दुसऱ्यांक दुखयतली उतरां येतात. ही उतरां दुसऱ्याक जिवीत दिनात, परमोसो दिनात, उर्बा दिनात, पूण परतेच जाल्यार तांच्या काळजाक गावे घालतात, तांकां दूख दितात आनी तांच्या जिवितांतलो परमोसो काडून उडयतात. तर देवान दिल्ल्या ह्या तोंडांतल्यान बरी उतरां उलोवंक, ह्या तोंडांतल्यान देवाचें उतर परगट करूंक, ह्या तोंडांतल्यान गायनांतल्यान
आमी देवाची वाखाणी करून जेजू आमकां उलो करता. चवथें म्हणल्यार मायंड, आमचें मन. मोगाच्या बाबडीनो देवाचें मन बरें मन, जेजूचें मन बरें मन, दुसऱ्याचें बरें चिंतपाचें, दुसऱ्यांक बोगशिपाचें, सगल्या लोकांक देवा सोडचें हाडपाचें हें जेजूचें मन. आनी असलेंच मन घेवन जेजू आमकां जेवंक आपयता. तर देवा लागीं आमी कितें मागुया? आमकां जाणबाय मागुया. सोलोमोन राजान देवा लागीं जाणबाय मागली आनी बरे भशेन आपल्या राज तो चलोवंक पावलो. आमी आमच्या जिवितांत देवाची जाणबाय मागुया. कितें बरें कितें वायट हें आमी समजूं आनी ते परमणे आमचें जिवीत जिवूं. आनी निमाणे सुवातेर जेजू काळजाची खबर करता. हें काळीज आमी म्हणटा हें आमच्या काळजान देव जियेता, हें आमच्या काळजान जेजू जियेता. तर हें आमचें काळीज आमी सदांकाळ नितळ निर्मळ सांबाळुया. कित्याक आमचो देव आमचें रूप पळयना पूण आमचें काळीज पळयता. आनी जेन्ना हें आमचें काळीज नितळ आसतलें, आमच्या काळजान कोणाचेच कसलेंच वायट आसचें ना, तेन्ना ह्या आमच्या काळजांनी कोऱ्यांनी जेजू जियेतलो आनी दुसऱ्या मनशाक आमी आमच्या काळजान घेवन जेवंक पावतल्या. तर ह्या कुडीच्या सांद्यांचेर आमी नियाळ केला. ताचे वरवीं आमच्या आत्मीक वाटेन आमच्यानी कशें वाडूंक जाता तेंवूय आमी पळयलां. तर थोडेच वेळान हो जेजू देवाचो पूत जे देवान आमकां रुसल्यात, ह्या कुडीचे सांदे आमकां दिल्यात, तो जेजू ह्या आल्ताराचेर येतलो. तर ताची कृपा आमकां मागुया. भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी ताका पळोवंक, आमच्या कानांनी बरें तें आमी आयकूंक, आमच्या तोंडान बरें तें आमी उलोवंक, आमच्या मनान बरें तें चिंतूंक आनी आमचें काळीज आमी सदांच नितळ सांबाळूंक. सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार कांय आमची मागणी भावार्थान आमी देवा मुखार उबारुया. आमच्या क्रिस्ती भावा भयणांनी आपल्या फावो जाल्लो भावार्थ तिरायेन मानून घेवन क्रिस्त दाखयता त्या वाटेन चलोवन बापाची कृपा आमकां मागुया. आमची भावा भयणां जी भुरग्यांच्या देण्याक आशेतात, तांकां देवाची कृपा फावो जावंक आनी भुरग्यांच्या देण्या वरवीं तांचो गोराबो खुशालकायेन भरून बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे पिडेवंत भावा भयणांनी आपल्या कश्टांत दुखांत जेजूचेर परमांसो सोडिना जावं आनी ताच्याच रोगता वरवीं तांकां पेकोवणी फावो जावं बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या तरणाट्यांक तांकां फावो ते परी बरें काम फावो जावं आनी ह्या आपल्या गोराब्याचो जबाबदारी घेवन वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमची भावा भयणां जी आपल्या काळजाचे आंबे घेवन ह्या मिलाग्रीच्या कुर्साक सवय आयल्यान तांकां हेच कुर्साचे
मुजतीन आपल्या काळजाचे अंडे आनी इन्नेसांवां फावो जावन बापाची कृपा तांकां मागुया. दोनिया देवा, थोडीशी मागणी तुझ्या पुताच्या नांवान आमी तुजे मुखार उबारल्यात. तुजी खुशी जाल्यार ती आमकां फावो कर आनी आमच्या भावार्थाक नेट दी. तेच क्रिस्ता आमच्या सोबया वरवीं. आमेन. Betonega kami gidi gatileo C2 page number 28 C2. सर्वेस्परा देवा, नेम कायद्याका भेटयलोल्यो वेगवेगळ्यो बोलयो एकाच बलिदानात तुवें संपूर्णाय पावयल्यो. तुजी भोक्ती करतल्या सेवकांचे बलिदान मानून घे आनी जशें आबेलाच्या दानाचेर तुवें आशिर्वाद घालय तशेंच आतां जोड एकल्यान तुज्या वैभवाच्या मानान केल्ली भेटवणी पवित्र कर आनी ती सोमेस्तांचे सोडवणेक फायद्याची जावं क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमची सोमी आसूं, तुमची काळजां उबारात. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीधरां सासणाच्या देवा, क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं सोर काळी आनी सोर टायम आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे वरवीं सगळे रस्ते तिचे मूळ रूप परतून दिवंक तुका बरें दिसलें आनी ताचे संपूर्णायेन आमा समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सोयबान कोरो दिवतो तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपले रगत वारून ताणें सोगता सर्वांक शांती समाधान हाडलें. देखून तुवें ताका सगळे रस्ते वयर उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यान सासणीक सोडवणेची जोड जायसो केलोय. देखून देवदूतां आनी महादेवदूतां शिवासनां आनी पदव्यां बरोबर आनी स्वर्गेच्या सोर दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Sorgani, samsa, bola,
सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची सूर देखून दोवा बरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखड. कोसमरण सोसून आपकुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उडो घेतलो, तुका दीत वासून तो पडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका दीत वासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोनाचे हे रोगोत पातकांची बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारा पासत ते वारोतले. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. बावार्ताचो कूड संवसाराच्या सर्वोद्धारा तुझ्या कुर्सा आनी बरो जीवन ओढावोरवी तुवें आमची सोडवण केली, आमची देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासा आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स पेटयता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीत वाचता. क्रिस्ताची कुडीन आनी रोगतान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारली तुजे पवित्रतेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बागेंत बापा, फिलीप नेरी आमचे गोळी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गोळी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलेले बरोबर तिका प्रिती मोगान सोपून कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरून गेल्यान ते सगळे आमच्या बाबा भणीचोय उगडास कर आनी तुजे काकुतीन अंतरलेल्या सोमेस्तान तुज्या मुखाबळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें बागेन आंकवार मारी देवाचे बाय सांगाती बागेन जुजेतीचो पोती बागेन दवरता आनी सोय काळी तुका मादवल्यान ते सगळे सांता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितान आमकां वांटो दी आनी तांचे सांगाता तुका वाखाणून आनी मोहिमा गावन आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे दाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर्वोद्वेदार बापा सर्मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासना. मोगाच्या बावडीनो कुडीच्या सांगण्या वरवीं जायते बरें करून जेजू आमकां आपयता आनी ह्याच बरेपणांतल्यान आमी स्वर्गीचें राज चडूंक पावतल्या. तर हीच कृपा आमकां मागून जेजू शिकयलें मागणें आमी भावार्थान म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो
सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक बोरवसान अंतरेकतले आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सटोय आनी सर्व आकांतांतली बाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदोतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दिसकाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सोमी आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या सोम्याचे जेवणात वांटो घेतात ती सोगली आमी सुभागी सोम्या तुवें कशा बराय म्हाका खावता पुढे उदर उदय आनी मोशा वरायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आग म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कुमल्या करने के लिए ले आओ D21 पेज नंबर 58 D21.
करुया. सर्वेस्परा दोन तुजे पोरचेचो आदार सा सुर्गीच्या गुडांनी तुवें तिका बोल्ले तर पोरणे जिवीत सांडून नव्या जिविताक उतरूंक तिका फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं मातशें बसुया. भाव भयणीनो, फादर हेनरी, फादर एरन, फादर लेझरी, आमचो ब्रदर आहा आनी सिस्टर्स आहा, सगल्याच्या नांवान तुमकां आमी दिनवासता दर म्हयन्याचे 23 तारखेर मिलाग्रेच्या पुरसा म्हूण आमी येता आनी तुमी येता देखून आमकां जायतो संतोश आनी खुशालकाय भोगता. तुमकां सगळ्यांक आमच्या काळजांत दिनवास. आमची IPG वांगडी आसात, इंटरसेसरी ग्रूप जो आसा तांची वांगडी ह्या दिसाक जायती वावुरतात. आमचो मागणो आसा, आमकां आदार करतात, तांचेर देवाचो पोट आशिर्वाद आमी मागता. भाव भयणीनो, आमी जाणो 23 तारीख दर म्हयन्याची डे ऑफ द क्रॉस मिलाग्रेच्या खुर्साक, पवित्र खुर्साक भेटयल्लो दीस आनी आमचे देवोत्सव सुरू जाता 9:20 10 वरांचेर मागीर मिसा उपरांत मागीर पवित्र संस्कारा मुखार मागणी. तुमी येतात, जायत्या जाणांक ही बरी खबर पुरगटात, सांगात. आमी जायते जाणां हिंगासर येवन देवाचो आशिर्वाद देणी आनी पेकोवणी घेता. दुसऱ्यांकूय सांगून दुसऱ्यांकूय उत्मीक वाटेन हे फायद्याचें जावंक आमचें मिसांव आनी कार्य जावंक जाय. दर शुक्राराक हे सुवातेर, पवित्र सुवातेर आमी अर्ध्या दिसाचो रेतीर करता. सुरू जाता सकाळीं 9:15 आनी सोंपता दनपारां 12:15. तुमकां सगळ्यांक दर शुक्राराक आमी आमंत्रण करता. जायते फावटी आमी घराच आसता, खंय वचना आमी, आनी एक फावटी आमी वेळ असोच इबाडटा. वेळ इबाडो भाव भयणीनो एक व्हडलें पातोक. देवचो वेळ आमकां दिता, दीस आमकां दिता, म्हयने आमकां दिता, वर्सां आमकां दिता. आमी उत्मीक वाटेन अदीक आनी अदीक वाडोवंक, देवाक लागीं जावंक. असो घरा कडेन बसून वेळ असो इबाडलो आनी बेश्टो नाका जाल्ल्यो वस्तू करून आमी सारलेले परस पवित्र सुवातेचेर वचून आमचे उत्मीक वाटेन आमी वाडोवंक, भावार्था वाटेन वाडोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय आनी वेळ काडून बी येवंक जाय. दर शुक्राराक आनी म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राराक आख्खो दीस हे सुवातेर रेतीर जाता. 9:15 सुरू जावन सांजे 4 तो मागीर सोंपता. भाव भयणीनो, तुमकां फायद्याचें जावंक हे सुवातेर आत्मीक वाटेन कसल्यो कार्यावळ्यो घडटात आमी ह्या वर्साक आदीं आमी करतले. ह्या वर्साक ग्रीन भाशेन आमी आख्खो प्लॅनर प्रिंट केला. 2026 to 27 आख्खो प्लॅनर आहा. मागीर स्पेशल रिट्रीट्स ह्या वर्साक केन्ना आहात ते आमी घातल्यात. कोणा पासत आहात, फामिली पासत आहात, तरणाटे पासत आहात, टिनेजर्सां पासत आहात, जी लग्न जावन तयारी करतात तांचे पासत करीत आमी 2 रेती दवरलेले आहात. जायते रेतीर आमी दवरल्यात. हें हात पान आमच्या ऑफिसान मेळटा, भायर कावंटर आसा. तुमी व्हरचें तें वयता आसतना आनी वाचचें तें आनी वाचून दुसऱ्यांकूय सांगचें आनी तुमकांय बी जे भाशेन दिसता आमी रेतीराक बेचे आनी तुमी पासून येयना, तुमचे तरणाटे आसतलीं, टिनेजर्स आसतलीं, तुमची घरांतलीं लग्न जातात तीं आसतलीं, तांकां धाडात. आनी त्या पासून तो काडला आमी ह्या वर्साक तुमकां मातशें फायद्याचो जावं आमी वॉट्सॅपाचेर, सोशल मिडियाचेर बी हें घातलेलें आहा. सगळ्यांकूच पावना तें, देखून हार्ड कॉपी बी आमी छापून तुमचे पासत दवरल्यात. भाव भयणीनो, आतां 2
म्हत्वाची एक रेतीर आमचो आसा 8 आनी 9 ऑगस्टाचे 8वेर आनी 9वेर रेजिडेन्शियल म्हणजे रावपाचो रेतीर आसा. हो आमी रेतीर कोणूय जो हे रेतिरान वांटो घेवंक सोदता तांकां आमी तो दवरला ओपन फॉर ऑल. पूण रेजिस्टर करपाक जाय. यू कॅन रेजिस्टर इन द ऑफीस ऑर कोणाक तर वॉट्सॅप बी पावला थंयसर आमी गुगल फॉर्म रेजिस्ट्रेशन दवरला थिंगाय बी करूंक येता. वो आमचो तर ऑफिसाचो नंबर आहा त्या नंबराचेर बी वॉट्सॅप करून तुमी रेजिस्टर करूंक जाता. वो रेजिडेन्शियल रिट्रीट 8 to 9 ऑगस्ट 4 सुरू जातलो 8 तारखेर आनी मागीर 9 तारखेर सांजे 4 सोंपतलो 4 to 4 PM. भाव भयणीनो जायते जाणां रेतीराक विचारतात देखून जायते रेतीर घातल्यात. आमी एकामेकाक सांगचे आमी बी येवचे. आतां हो रेजिडेन्शियल रिट्रीट जाल्ल्यान आमी ताचे थोडो डिस्पीस आहा ताका लागून पर पर्सन आमी 900 रुपया धरल्यात. 900 रुपया रेजिडेन्शियल रिट्रीट इज व्हेरी लेस. आनी कोणाकूय अशें दिसता रेतिराक वांटो घेवंक पूण पयशा वाटेन आडकूड आसा आमकां सांगात. पयशांक लागून ओत्मीक वाटेन अशें आमी कितें बरें करूंक सोदता ओत्मीक वाटेन वाडोवंक सोदता ताचेर भाव भयणीनो असो आडकूड येवंक जायना. पूण 900 आमी दवरल्यात. आमी पयशे बी अशेंच मोडटा. नाका जाल्लेल्या वस्तूंचेर पयशे मोडून जुडिशियल यूज ऑफ मनी आयज ना. दिसता तितलें घेतात दिसता तितलें हाडटात. कित्याक हाडटात कित्याक पासून करतात कोणाक खबर ना. बरे वस्तूंचेर आमी पयसो मोडूंक जाय. देवान दिल्लो पयसो देवान दिल्ली देणी सांबाळून आमी वावरूंक जाय. देखून हो रेतीर सगळे पासत आहा पूण रेजिस्टर करपाची गरज आहा. मागीर 16 ऑगस्टाचेर आमी किरीत एक शिबीर दवरला सेमिनार पवित्र दिसाचे भेटेचेर युक्रिस्ट. जाता तितले आमी डिवोशन ऑफ द मास एंड डिवोशन ऑफ द ब्लेसेड सॅक्रेमेंट हें देवस्थान जाता तितलें वाडोवंक वचोंक जाय. ह्या वर्साक गवळीक वर्साचो विशय आसा एबायड इन मी. म्हज्यान रिगून राव. जेजून रिगून रावून मिसाची बॅग बुनयाद परोक संस्कार बुनयाद. त्या पासून भाव भयणीनो मिसाचे भेटेचेर शिकोवन दिवंक आनी त्या भायर आमच्या पाप साहेबान एक नवो दाखलो नवी चीट भायर काडल्या ताचेर आनी चीट आसा चड करून आयज AI आमी जाणा जायते आमी इन्फॉर्मेशन हें तें पाप साहेब एक किरीत भाशेन दिशा दिता ताचेर किरीत भाशेन शिटकावण्यो बी दिता ताचेर AIचेर. ते बी दाखलो आमी हे शिकोवणेन थोडो भोव इस्पुटावन तुमकां सजमणी दिवंक वावुरतले. देखून 16 आहा तो ऑगस्टाचे सकाळी 9 सुरू जातलो आनी 4:30 मिसाक सोंपतलो. मिसूय आहा. ह्या बी सेमिनाराक कोण येवंक सोदतात तांणी रेजिस्टर करचें. नांवां दिवंक येतात ऑफिसान. हो सेमिनार आमी फ्री म्हणून हांव पूण पयशे नात तेका. पयशे ना. जेवण सगळें आमी ताचो बंदोबस्त करतले. सो 16 कोणे विक्रेक आसा एबायड इन मी जेजून रिगून रावत ती चीट आमी केन्ना तरी वाचूंक जाय. आमचो भोंवडी बाब आमकां एक मार्गदर्शन दिता. कोण परी आमच्यांनी जेजून रिगून रावंक जाता. जायत्यो सुचना थंयसर दिल्ल्यो आसात. भोव करून कुटुंबांनी आमी कितें करूंक जाता. भाव भयणीनो ही पास्टरल लॅटर तुमी घेवची. तिचें मोल आसा 20 रुपया. मागीर ह्या वर्साच्या गवळीक विशयाचेर नोवेनाचो सेवादूत आमचे दियाक आसात गवळीक विद्या मंदिरान. तांणी नोवेनाचो सेवादूत तयार केला आनी ताची ती बुकलेट तयार केल्या. ती बी आमच्या ऑफिसान विक्रेक आसा. ताचें मोल आसा 100 रुपया. भाव भयणीनो केन्ना केन्ना आमी अशें चिंतप ती इगोर्जेक म्हणटा आमी इगोर्जांनी जातात नोवेना. ती इगोर्जानूच न्हय
ते विशय आमी घरा कडेन बसून वाचून नियाळूंक येतात. मोर वी रीड, मोर वी रिफ्लेक्ट, more we come closer to Jesus, more we come closer to one another. आनी ते पासून भाव भयणीनो, हिवूय बी आमच्या ओपनीक वाटेन फायद्याचे जावं तुमी घेवंक येता. हेचें मोल आसा 100 रुपया. तेच बरोबर आमी ती बुकलेट तर घेयत दिसाची आनी नोवेनाची आमच्या दियाकनाक बी आर्थीक वाटेन थोडोसो तुमचो आदार जातलो. तांकांय बी आर्थीक वाटेन जायती गरज आहा. त्या घरांत हांव 11 वर्सां त्या घरांत आसलो. आर्थीक वाटेन त्या घराची परिस्थिती म्हाका खबर आसा. आय नो द फायनान्शियल डिफिकल्टी ऑफ दॅट हावस. जंय आमच्या दियाकनाची 1 वर्स थंय आकारणी जाता पाद्री जावचे आदीं. सो तुमी ही पुस्तिका घेवन इल्लोसो तुमचे वाटेन बी आर्थीक वाटेन तांकां आदार दिवंक जाता. आतां भाव भयणीनो, निमाणो आशिर्वाद जाल्या उपरांत पवित्र खुर्साचे विनोदीन मागणें जालेलें. ते उपरांत मागीर कोण पवित्र संस्कारा मुखार मागण्याक रावंक सोदिना, तो तांकां वेळ ना. तांणी पवित्र खुर्साचो उमाव घेवंक येतात. जीं कोण पवित्र संस्कारा मुखार मागण्याक वांटो घेवंक आसतली, तांणी तें मागणें जाल्या उपरांत निमाणो मागीर उमाव घेवंक येता. तुमकां आनीक एक फावटी देव बरें करूं सगळ्यांक. आनी पवित्र खुर्सान सगळ्यांचेर आमचेर भरपूर आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या मागण्याचेर, आमच्या हुस्क्या मुदीचेर उपोट आशिर्वाद घालचो म्हूण आमचे मागणी. उबी राव. बाबा भयणीनो, तशेंच आमची आयपीची मेंबर्स ताणें कॅन्टीन घातलेलें आसा. थंयसर स्नॅक्स बा आसा. तुमच्यांनी वचून थंय घेवंक जाता. सर्वेस्पर तुमचे सगळें आसूं आनी सर पदवेदार देव बाब, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वसुद्या क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. मिलाग्रीच्या खुर्साक मागणी. पवित्र खुर्साक जेजूच्या कश्ट मरणाच्या पलंगार तुजे वयर जेसून सगळ्या मनशा कुळाचें तारण केलें आनी जोडली आमकां बोगसोडे पातकाची. देवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडली आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं. जेसू बरोबर तायची सासणाच्या सुखाची. खुर्सार मरून तूं मोगाळा जेसू बापाक घालतो सागय. आतां तूं आमकां सगल्यांक तुज्या शिसान आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची. आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजी पाटल्यान येवची. होय मोगाळा जेसू, नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगल्यो म्हज्यो कोट्यो वंदावण्यो. घेता म्हजो दिसपट्टो कुरीस आनी तुजी पाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करून म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगल्या म्हज्या भावा भयणीचो. न्हूच म्हाका बरें करतल्यांचो, पूण म्हाका कसलोच आदार वो फायदो हाडिना तसल्यांचो. आनी करीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो, म्हाका वायट करतल्यांचो. हे सगळें करूंक जेजू सरवडणारा म्हाका जाय तें सोदचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हणल्यार तुजोच खुरीस. मोगाळा जेजू, हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवसांव. खुर्साचो दीस मोग म्हूण मानून घेता.
पवित्र कुर्सा तुझे वरवीं जेसून आदामाच्या पातकाची बोड मोडले आणि पातकाचेर आणि सोर वायटाचेर चोईत वेले मागता जेसू तुझे लागीं हो उपकार तुझी ओडचूण पातोक पिडा कोस्ट ओगेपणान जेजूक सांग म्हाका आदार दी हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूं आनी चोईत व्हरूं आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन रावूं देवाचे कुशीक परमणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं शेवटाक आमी कितें घेतलें I-25 पेज नंबर 132 I-25. No
मिसाचे बेटीन ओंड्याच्या रूपान जेजू आमच्या काळजांनी आमी शिवलो आनी ह्या वेळार तेच ओंड्याच्या रूपान तो जेजू आमचे मोदीकोर हाजीर आसा. देवाचो पूत तो, आमचो सुरमोंडार तो, आमचो इश्ट तो, आमचो गुरू तो, आमचो भाव तो आनी सगळ्यावून आमचो देव तो. देवा आमचो नमस्कार फावो. देवा आमचो मान भोवमान फावो. तरी ह्या वेळार आमची मान बागावन परदी पाडून आमी ताका नमस्कार करुया. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो जो कोण जेजू मुखार तिमीर रावंक सोदता ताणें रावंक जाता. हो जांकां बसूंक दिसता ताणी बसूं येता. ह्या वेळार आमची नदर आमी जेजूचेरूच दवरुया. मोगाच्या बाबडीनो दोर मिसाची भेटीन जेजूच्या कालवाराचो योद आमी समरमताव. जेजू आमच्या मोगा पासून खुर्सार मेलो. आपले तोकलेचेर ताणें काट्याचो मुकुट घेतलो. आपल्या दोनूय हातांचेर किडे घेतले. आपल्या दोनूय पांयांचेर किडे घेतले. ताची कूस विडली. ताचे काळीज विडले. आनी हे पुरी जेजूचे पवित्र आमोळीक रोगोत व्हांवले. आनी सगळे जेजून केले वो आमचे पासतूच जेजून आपणाकूच ते खुर्साचेर चडयलो. इतलो मोग जेजूचो आमचे ताई. तरी ह्या वेळार तेच आमचे जेजू आमी आर्गां दिवया. आमी दिनवासुया. आमी वाखाणुया. कित्याक ताचेच खातीर आनी ह्याच कारणा खातीर देवान आमकां रुचल्यान ताका वाखाणूंक, ताका दिनवासूंक, ताची मोहिमा बोरणूंक. जोरी देवाक आमचे वाखाणीची गरज ना तोरूय आमी ताका वाखाणुया, दिनवासुया.
जेजूच्या माथ्यार कांटे. तकली म्हणटा आसतना आमी सदांच मन म्हणटा, मायंड. मनान आमी चिंतता आनी जेजून सदांच सगल्यांची बरें चिंतलें. जावं चिंतलें गरजेवंतांच्या आदाराक पावून तांकां बोगसूंक न्हय स्वपन चिंतलें, पूण आपल्या कोरन्यांनी ताणें करून दाखयलें. देवान आमकां मोल दिलां, गिन्यान दिलां. आमी दुसऱ्याची चिंता, जावं आमच्या कुटुंबाची, आमच्या सोयऱ्यादारांची, इश्ट मित्रांची. तर दुसऱ्यांचे बरें चिंतपाचो गूण व दुसऱ्यांचे बरें चिंतप जेजू वरवीं आमकां फावो जाल्ले खातीर तेच दुलपद आमी गावून जेजूची वाखाणणी करुया. म्हज्या देवा जेजूच्या दोनूय हातांचेर खिळे. जेजून ह्या आपल्या दोनूय हातांनी भुरग्यांचेर, सगल्या मनशांचेर आपलो आशिर्वाद घातलो. आपल्या हातांनी दुसऱ्यांक वेंगयली. आपले हात दवरून दुसऱ्यांचेर मागणे केले, दुसऱ्यांक पेकोवणी फावो केली. आनी सोर शेवटी तेच हात विस्तारून आनी कितलो आपूण आमचो मोग करता तें दाखोवन ते कुर्साचेर तो मेलो. हो जेजू आमकां दिल्ल्या हातांनी आमी दुसऱ्यांचेर आशिर्वाद घालून दुसऱ्यांच्या गरजांक पावूं. जावं आमच्या हातांनी जशें आमी जेवण जेवता तशें दुसऱ्यांक आमी वाडूंक जेजू आमकां आपयता आनी आमी अशें करता. तर हो जेजूचो गूण, हो जेजूची बरेपणां आमकां फावो जाल्ल्या खातीर ताका आमी देतवासुया. म्हज्या देवा जेन्ना जेजू कुर्सार खेळायलो, न्हय फकत ताच्या हातांचेर पूण ताच्या पांयांचेरूय खिळे मारले. जेजू आपल्या पांयांनी गांवांनी भोंवलो. ह्या आपल्या पांयां वरवीं देवाचे राज परगटूंक तो भोंवलो. ह्या आपले पांय घेवन कालवार दोंगरार तो चडलो. पूण ज्या पांयां वरवीं आनी जे पांय बरेपणाची पावलां मारताले तेच पांय कुर्साचेर
एका किड्या वरवीं रंगयले. देवान आमकांय पांय दिल्यात आनी ह्या पांया वरवीं आमी जाय तें बरें करता. जावं वावराक वेता, जावं मिसाक येता, मागण्यांक येता, जावं खेळूंक वेता आनी हाचे वरवीं जायतीं बरेपणां आमच्या जिवितांत येतात. ताचे खातीर देवाक आमी दिनवासुया. कुर्सार आसतना जेजू मेलो काय म्हूण पळोवंक ताची कूस विडली. ताचे कुशीक बालो रोवलो. जेजूच्या काळजांत तो रोवलो आनी तातूंतल्यान रगत आनी उदक व्हांवलें. जे गुणायता जेजूची काकलूत आनी जेजूचो मोग. मोगाच्या बाबडीनो, जेजूचे काळीज मोगाचे, शांतीचे, आमच्या काळजांनी कडेन जेजू जियेता जाय. पूण जेजूच्या काळजान ताणें आमकां सगळ्यांक बाळगून आनी सांबाळून दवरल्या. काळीज कडेन धाकटें जाय, पूण ह्या आख्या संवसाराच्या लोकांक ताणें आपल्या काळजांत दवरल्या. तर ह्या वेळार येताचे व्हड मोगा खातीर आमी ते आमचे जेजू देवाच्या पुताक वाखाणुया. थोडोसो वेळ ह्या उंड्याच्या रुपांत आसलेल्या जेजूचेर आमची नदर मारून आमी सारुया. भावार्थाच्या दोळ्यांनी ह्या उंड्यान कुर्सार खेळायल्ल्या जेजूक आमी पळोवया. आनी ताच्या कुर्सान, ताच्या रोगतान, ताच्या गायांनी आमचें जिवीत आमी घालुया.
मोगळा जेसू, तूं आमकां सगल्यांक तुज्यान रिगून रावंक आपयताय, कित्याक तुजे विणेन आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. तुजे विणेन आमच्या जिविताक मोव ना. तुजे विणेन आमच्यांनी आमच्या जिवितान आत्मीक फळां उत्पन्न करूंक जायना, पूण तुजी आमकां गरज आसा. जशें मेरू व्हांवते झरीच्या उदकाक आशेतात तानेता, तसो आमचो आत्मो तुका आशेता, तानेता आनी ओद्रेकता. ह्या वेळार ओगेपणांतल्यान आमची मागणी आमी जेसूक सांगुया. घोट्टा जाल्यार दिवी घालुया आनी तुजें जिवीत जेसूक उक्तें कर. माग तुज्या कुटुंबा पासून जावं तुजी भुरगीं, तुजो गोरकार, तुजी गोरकान, तुजी सासूमाय सासूपाय, तुजी आवय बापूय, तुजी जाव, तुजी नणन, तुजो देर, सगल्यांक जेजूच्या हातान घाल. कसलेंच कारण नासतना जेजू खुर्सार खेळयलो. ह्या वेळार तुका खेळायतल्या मनशांक जेजूक भेटोय. तुका घडये सोतायतात, तुजे लागीं झगडटात, असल्या बाबा भयणांक जेजूक भेटोय. तांचे पासून माग. तुजेर काराणी घालतात, तांचो उगडास कर. असल्या मनशांक आमी केन्नाच वायट मागूंक जायना, बरें मागुया. जेन्ना हांव दुसऱ्या पासून बरें मागता तेन्ना म्हाकाय बरें तें फावो जाता. बरें तांकां माग, देवाचो आशिर्वाद तांचेर माग. उगडास करुया ते बाबा भयणीचो जाणें आपणा पासून माग म्हणून सांगला. ती घडये कांय कारणाक लागून येवंक पावूंक ना, पूण आपणा पासून माग म्हणून सांगला. तांकां जेजूच्या खुर्साशी आमी दवरुया. मागुया बरी भलायकी सगल्या पिढीवन बाबा भयणान. मागुया भुरग्याचे देणे जी बाबा भयणां हे देण्याक आशेतात. मागुया शांती आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या गोंयांत, आमच्या भारत देशांत. मागुया फावो तितलो पावस आमकां फावो जावं आनी आमची शेतकार बाबा भयणां आसा हे बऱ्या पावसा वरवीं बरी पिकावळ तांकां फावो जावं.
मागूया आमच्या याज्ञिकापासून मातृ भयणापासून आमच्या गावांनी बरो पवित्र सभेचो वावर करतले पासून मागूया आमच्या तरणाटे पासून जायती तरणाटी जिविताचो वायट रस्तो ताणें धरलेलो आसा जिवीत नवसरून बरो उत्मीक मारून ताणें वेचून काडून तांकां जेजूच्या हातांत घालुया. आमची भुरगीं शिकतात जेजूचे जाणवाय तांकां मागुया. तांच्यो टिचरी तांच्योय देवाचो आशिर्वाद मागुया. आनी दोर दिसा जेजू सोबे रिगून रावन जेजूचे जिवीत आमी जिवंक त्या जेजूची कसले मागणी आमी सांगतान बावारतान म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. हे वेळार जेजूचो आशिर्वाद घेवन आमी तयार जावया. आमी गीत गावया R35 संस्कारांत इतले वर्त्या. Show
देवाच्या बाबडीनो तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. कोणी कुर्साचो उमो घेवंक ना जाल्यार तांच्यांनी आतां घेवंक जाता. भायल्यान आमचें कॅन्टीन आसा, थंयसर वचून कॅन्टीनांतले स्नॅक्सूय तुमच्यांनी घेवंक येता. देव बरें करूं. एंड हॅव अ ब्लेसड डे.